गोंयांत पावस सुरू जाल्लो आसा आनी आमी पावलेले आसा नेत्रावळी वायल्ड सँच्युरी. सँच्युरीन भितर वचपाक पयलीं एंट्री करची पडटा. मागीर फॉरेस्ट स्टाफ गाडी चेक करून भितर धाडटा. भितर गेल्या उपरांत खरो एडव्हेंचर स्टार्ट जाता. हिरवेगार जंगल आनी पावसाचे थंड वातावरण आनी आमचो डायरेक्ट स्टॉप जावन आसा सावरी वॉटरफॉल. आमी ट्रेक स्टार्ट करपाक हांगा पावस स्टार्ट जाल्लो आसा. वॉटरफॉलार वचपाक 1/2 किलोमीटर चलचें पडटा आनी मागीर फूल स्टेप्सां स्टार्ट जाता. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान जंगला भितर बरो वॉकवे केल्लो आसा. ते करून सगळ्या लोकांक चलपाक खूब इजी जाता. रस्तो बरो आसलेलो पूण पावसान चलपाक एक खरो एडव्हेंचर जाल्लो आसा. चलता चलता आमी खूब डीप जंगलांत पावलेले आसा. सगळीकडे व्हडली झाडां आनी निसर्गाचो आवाज तो एक वेगळोच फील दिता. वातावरण इतलें बरें आसलेलें की पावसान ट्रेक करपाक बेगीन मजा येवपाक लागलेली आसा. पूण खरो चॅलेंज आतां स्टार्ट जाता जेन्ना वॉटरफॉलार वचपाक 400+ स्टेप्सां देंवची पडटा. आनी फायनली आमकां सावरी वॉटरफॉल दिसपाक लागलेलो आसा. सगळीकडे उदकाचो आवाज, हिरवेगार निसर्ग आनी थंड वारो. दिस प्लेस मेक्स ट्रुली मॅजिकल. स्टेप्सां देंवपाक खूब इजी आसा पूण वयर चडटना आमची खूब मजा जावपाची आसा. फायनली आमी सगळीं स्टेप्सां काडून सावरी वॉटरफॉल पावलेले आसा. आनी पावस स्टार्ट जाल्लो आसा. ट्युरिस्ट खूब येवपाक लागलेले आसा. तुमी पळोवंक शकता ट्युरिस्ट हांगा कितले जाण जाता ते. आमकां एक गोश्ट खूब आवडली ती म्हटल्यार फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची मॅनेजमेंट. सगळीकडे फॉरेस्ट गार्ड आनी लायफ गार्ड गायड करपाक रावलेले आसा. उदकान वयच्या पयलीं लायफ जॅकेट कंपल्सरी आसा. आणि खूप दिवसांनी पाऊस, वॉटरफॉल आणि डीप जंगल पळोवन मन भरून गेले सारखे. वॉटरफॉल एन्जॉय केल्या उपरांत येता खरो टास्क. परत एकदा 400 स्टेप्सां काडून वयर वचपाक जाय. वायल्ड सँच्युरीन अल्कोहोल कंप्लीट बंद आसा. प्लास्टीक फ्री झोन आसा. हे सगळे निसर्गाक आणि पर्यावरणाक राखून दवरपाक खूब हेल्प जाता. वॉटरफॉल जाल्या उपरांत आमी डायरेक्ट लास्ट गांव पळोवपाक गेले. आनी ह्या गांवांत खूब घरां आसा आनी एक स्ट्रॉबेरी फार्म सुद्दां आसा. हे पळोवन वेगळोच एक अनुभव मेळ्ळो. आनी तुमकां तुमची पावसाची ट्रीप करपाक जाय जाल्यार तुमी नेत्रावळी वायल्ड लायफ सँच्युरी येवचें. असोच गोवा एडव्हेंचर पळोवपाक जाय जाल्यार लायक, शेअर आणि सबस्क्राईब करपाक मात विसरू नका.